Yes, good evening. आज आमचे 10th असेंब्ली सेशनाचो आज दुसरो दीस. आज दुसऱ्या दिसाक आमचो आज एक 0 आवर आमी घेतलेले. ते म्हणल्यार आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीक जे पावर फेल्युअर जातात आख्खे जावं आमचे वेगळी जावं आंबेली असोलना चिंचिणी देवस्वाल ड्रामापूर सालजोरा तेजे भाशेन दिगारपाली सांजेद्यार आनी आमचे कंटिन्युअस प्रॉब्लम आहा कितें लायट येता वयता आनी जायतो टायम जालो हे आमी फॉलोअप करीत आहाय आनी ते आजून प्रॉब्लम सॉल्व जायना आहलें. सो फाटल्या पावसा मान्सुनाकूय तेंच जाल्लें आतांय तेंच जाल्लें कंटिन्युअस वयता म्हणून आतां जायत्यो आमी मिटिंगेय घेतल्यो चीफ इंजिनियरा कडेन घेतल्यो चीफ इंजिनियर आमच्या ऑफिसांकय वयन घेतल्यो. सो जायते ताणें कितें करपाचें तें प्रोसेस तें फायनलायज केल्लें पूण तें फास्ट जावपाक जाय म्हणून आयज कॉलिंग एटेन्शन घायलें आनी आयज हेका 0 आवर घायलें आनी ह्या 0 आवराक आयज पावर मिनिस्टराकूय कळोन येयलें खरेंच प्रॉब्लम आहाय म्हणून आनी ताणें एक्सेप्ट केलो आनी एश्युरन्स दिलो म्हाका तुजी कामां करतलो म्हणून. तेजे भाशेन आमचें आयज कॉलिंग एटेन्शन हाडलें तेजें आमचें सिवेरेज आख्खे गोंयांत मॅन्युअलान सिवेज भायर सरता आनी शेतां पिड्यार जाता न्हंय पिड्यार जाता तेजेर हाडलें आनी हेका लागून आमकांय प्रॉब्लम जाता. आमची रिवर साला जे डायरेक्ट सिवेज खऱ्याबांदार माडगांव रिवर सालां वयता आनी थिंगा फिशींग एक्टिविटीज बंद पडलो आहाय. इतले थिंगा फिशींग एक्टिविटीज जाताले आनी त्या खऱ्याबांदार थिंगा हाय टायड लो टायड जाता तेंय जायना आनी तें आतां आख्खी न्हंयच पोल्यूट जाल्ली आहा. जे सोगट्यांनी आख्खे गोंयचे मोस्ट पोल्युटेड रिवर म्हण ती डिक्लेअर जाल्ली आहा. फाटीं हायकोर्टांनी बॉम्बे हायकोर्टांनी गोंयांत तेणेंय हेजे इंटरवीन जाल्लो आहा आनी तें गोवोरमेंटाकूय इन्स्ट्रक्शन दिलां हें बेगीन साफ करपाक. सो आमी गोवोरमेंटाक मागलां आज कॉलिंग एटेन्शनाक हें बेगीन साफ जावपाक जाय आनी ही आमची न्हंय जे नुस्तेकार 12 म्हयने हे न्हंयत काम करतात तेंचें हें नुस्त्याचें बिजनस बंद पडपाक शकना. तेजे भाशेन हेच आमचे सिवेजाक लागून सांजे देर सदांच प्रॉब्लम आसता. जायती फावटी थिंगा आमचे पोल्युशन बोर्डाक इन्स्पेक्शन पासून जालें सिवेज लायन थिंगा आयलो आहा. लास्ट मान्सुना आमी ते चयल्ले ते चेंबर्स आहाय ते मॅन्युअल ते ओवरफ्लो जाता पावसाच्या दिसान. सो हे वर्साचे सेम प्रॉब्लम जालो आनी आमचो तो रामनागरी म्हणून एक वाडो आहा थिंगा रामनागरी तेंचो सेप्टीक टँक ना ती तेंचो सिवेज आहा ती डायरेक्ट नालान धाडटालो पूण आतां डिपार्टमेंट म्हणटा तें कनेक्शन दिलें आसतणें आतां नॉलांतल्यान ती सिवेज दिसली पडटा आनी थिंगा आमकां उदक शेतांत ती उदक नालां आहा तें दिसती पडटा काळें जालो आसता कित्याक पोल्युशन बोर्ड येता आनी फस्ट रिपोर्ट पॉजिटीव मेळटा. सो हे प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक जाय म्हणून आमी डिमांड केला आनी आमची शेतां आमची न्हंयो आहाय त्यो आमी सांबाळपाक जाय. सो आयज म्हजे दोनी हेचे आसले आमचे आजून म्हणजे बजेटाचेर हांव उलयलो ना. आयज बजेटाचेर हांव फाल्यां उलयतलो. देवा आमगेले लॉट येयलो नाय आमगेले लॉट येनासतना आज तिनी एलएक्यूआक म्हाका जाप घालपाक मेळ्ळी आनी तिनी एलएक्यूआचेर हांव उलयलो आनी तिनी एलएक्यूआचेर हांवें एक प्रश्न मांडलो. सो फर्स्ट एलएक्यू आहलो फ्रिडम फायटराचे जे भुरगे आहाय तांकां जॉब दिवपाचो आनी तेजेर हांवें मुगे प्रश्न मांडलो की 2% रिजर्वेशन आसता. सीएमान म्हणलें की सगल्यांकूय ऑलरेडी जॉब दिवन जाले पूण ऑलरेडी कावंटर केल्लो की जॉब दिवन जालना जायते भुरगीं उरल्ले आहा. फ्रिडम फायटराचे जे भुरगे आहले तेंगेले मुखावेल जनरेशनां ही जायतीं उरलीं आहा आनी तितूंतलो एक कायदो आहा की 2% रिजर्वेशन वाया GPSC ए ग्रूप आनी बी ग्रूप जावची म्हूण. सो हेजेर कितें केलें काय म्हणून आमी तेंचे कडेन विचारलें चीफ मिनिस्टरान घोडबोड केलो आनी आन्सर दिनासतना गुणायलें आनी ए आनी बी कॅटेगरी ना म्हूण सांगली आनी हेजेर मागीर आन्सर दिवंक ना. सेकंड मागीर एलएक्यू आयली बाय डिलायला लोबो गेले आनी इरिगेशन कनाल तेगे एक प्रोजेक्ट आहलो. सो तेजेर आमी एक फ्लो काडलो की हो जो प्रोजेक्ट आहलो एक 3-4 वर्स पयलो होच प्रोजेक्ट 12 कोट्यांक फ्लोट जाल्लो आनी 12 कोट्यांक फ्लोट जावन हो फायनली थिंगाच आडायन दवरलो आनी ने परत एस्टिमेट केली आनी न्यू एस्टिमेट करून 9.75 क्रोजाचें हाडलो. सो आमी विचारलें मिनिस्टरा कडेन बाबा ही 12 कोट्यांची एस्टिमेट तशीच धरून 9.75 कमी करून कितकोन तुगेलो ही लायन जातली कनाल लायन जी आहा ती कशें करून जातली आनी कोण रिस्पॉन्सिबल हें कित्याक अशें की तुमी पयलीं 12 कोटी केली मागीर बंद केली मागीर 9.75 केली. सो हाजोय आन्सर तुमी बरो क्लियर दिलो ना आनी मागीर घुस्पायलें
क्वेश्चन आहलें तुमी बारीक कोटी ऑलरेडी केलें न्ही बजट, जाल्यार मागीर कित्याक कमी केलो बजट? तो म्हणपाक लागलो कमी जालो बजट कित्याक लायन कमी केली, लेंथ कितली आली ती. लेंथ कित्याक कमी केली? तुका एस्टिमेट करता असो कळना? तूं गव्हर्मेंटाक सर्वंटांक टायम वेस्ट करपा आयले तुमी? हें तुमी चवकशी करपा जाय. यू हॅव टू फायंड आवट. तुगे डिपार्टमेंटान सारकें ही काम चलना. हें आमी प्रॉब्लम द हावसाचेर आमी एड्रेस केले, तरी पूण घुस्पायन आन्सर तेमी सारको क्लियर दिवना. तिसरी LAQआचेर आमकां म्हादयाचें उलोवपा मेळ्ळें आनी म्हादयाचें उलयता आसतना आमी सरकाराक कॉर्नर केलो की तुमी चोयले जातलें इन जून जुलय व्हडलो प्रोटेस्ट जालो. सगलो लोक एकठांय जालो आनी बॉर्डरीचेर एकठांय जालो लोक. गोंयचोय लोक थिंग गेलो आनी प्रोटेस्ट केलो कित्याक कर्नाटकान उदक डायवर्ट केलें म्हणून. जेन्ना ही गोश्ट जाली तेन्ना गोंयच्या सरकारान आनी गोंयची जी प्रभाव हेची टीम आहा तेमी सुप्रीम कोर्टाक सांगलें की अशें जालें म्हूण थिंगा ना. डीड दे फायंड आवट की इसी तेंगे कॅन्सील करपाक या इसीचे कितें प्रश्न घातले? ना. हें सगळें करपा जाय आसलें. जेन्ना कितें जाता तेन्ना तुवें त्यो आडकोड्यो थिंग घालपा जाय. मुखार बॅरियर घालीत रावतले हें तेमी घायलें ना. हें आमी सांगिल्लें तेंगा. आनी हें सांगून मागीर परत भासाभास जाली. मदें वेलांतूय गेले ते आयकनाय म्हूण. आनी तितूंतल्यान एक डिमांड हांवें घातलो की विकली म्हादयाचे विकली अपडेट दिवची गोंयकारांक. प्रत्येक गोंयकाराक विकली अपडेट. तूं सॅटर्डे जाल्यार सॅटर्डे दी जाय तो दीस दी पूण विकली अपडेट. वॉट हॅज हॅपन्ड इन दीस वीक अबाउट म्हादय? खूंय पावला आमगेलें? कितें केलां आमगेलें? लॉयरान कितें केलां? सरकारान कितें केलां? हें म्हादयाचें अपडेट दी म्हणून तेमी जेन्ना हो डिमांड घातलो तुमी सगळ्यांक चोयलो जातलो की सगळे रुलिंगांतले जे आमदार आहाय ते उलय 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 अशें करून ते एग्रेसीव करून हें करपा लागले, टॉन्ट करपा लागले. अशें दिसलें आनी हांव एक आटीन म्हणटा तूं म्हादयाचेर अशें करून कित्याक तुमी करता? कित्याक म्हादयाचेर तुमी अशें करता? हें सगळें आमी करता आसतनाय तेमी अशें करून डिसरिस्पेक्टफूल मॅनरान. तो डिसरिस्पेक्ट म्हाका जायना, तो डिसरिस्पेक्ट म्हादया जाता. तो म्हादय आमची आवय सगळ्यांचीच, पूण तेमी जे भाशेन ती भाशा दाखयली आज ऑन द फ्लोर ऑफ डावट इट वॉज व्हेरी डिसरिस्पेक्टफूल. आनी गोंयच्या लोकांक चोयचें तें. आनी तेजेर सावन मागीर आमी कॉलिंग एटेन्शनाचेर येयले. जेन्ना कॉमन कॉलिंग एटेन्शनाचेर आमकां सिवरेज सगळे आज ओवरफ्लो जाता. तुमी सावथाक गेले नॉर्थाक गेले सिवरेज ओवरफ्लो जाता. आमी सरकाराक पतन याद केली की रिवर साला सिवरेज येता. मडगांव आनी फातोर्डा सावन 8 कडेन पॉयंट्स फायंड आवट केले WRDन आनी ते प्लग इन करपा जाय. ते प्लग इन करना जाल्यार ते खूंय सावन घाण येता. सगल्यांक गेली मडगोची तेशी सगल्यांची घाण येवन नल्लांतल्यान येवन न्हंयत वयता. सो ती घाण तुज्यान जर तर बंद करपा जाय जाल्यार पयलीं सद्या सगळीं ती घरान सिवेज कनेक्शन दिवचें पडना. ते करता म्हळ्यार 1 वरस लागत या 10 वरस लागत. पूण ती घाण येता ती प्लग करपा जाय. प्लग केली जाल्यार ती घाण आहा ती उदक निवळ येतलें न्ही. सो तें करपाक म्हूण आमी जिओ बॅग म्हणून इंट्रोड्यूस केलें 2023 विथ WRD मिनिस्टर. निलेश काब्राल तेन्ना PWD मिनिस्टरूय आसलो. तो येवन पयलो, दिगंबर कामत येवन पयलो, सगळ्यांनी येवन पयलें. सक्सेसफूल मॉडल. पूण तेमी तो मॉडल एडॉप्ट करना. कित्याक? तो मॉडल वेन्झीन हाडली सो तेंका लॉस जातली. पूण आजून तेंगेलो नॉर्दर्न ट्रंकूय जालना, सिवेजूय जालना आनी तशेंच सिवेज चलता. आज कोलवात सिवेज प्लांट हाडलो आनी सिवेज प्लांटांत सगलो बॅक येवन कोलवा जे पावर पंपींग स्टेशन आहा ते पंपींग स्टेशनार सिवेज येवन फिशरीज आगे जे ऑफिस आहा थिंगा सगल्याक शेतान सगळे सिवेज घाण सगळी. आनी ही घाण आज ते म्हणटाय की लोकांनी म्हणटाय ते सिवेजीन चोक केला, सॅनिटायझेशन आनी पॅम्पर तसली घातला. सो हांवें चीफ मिनिस्टराक कॉर्नर केलो की तुमी लोकांचे घायनाका. फेलियर आहा तुमगेले इंजिनियरिंगाचे फेलियर आहा, तुमगेले कॉन्ट्रॅक्टराचे फेलियर आहा. ती पायपलायन बसल्या आनी तो सगळो बॅक येयला आनी तुम तें बॅक येयलें तें तुमचे डिपार्टमेंटाचे घेवपा नाका म्हूण, कॉन्ट्रॅक्टर आपल्याचे घेवपा नाका म्हूण लोकांचे घालता की लोक डायपर उडयता म्हूण. कोण डायपर उडयता टॉयलेटांत? तूं डायपर टॉयलेटाक घालपा जाता फ्लश मारता तेन्ना? टॉयलेटूच जाम जातलो मरे, तो पायपान हुंच पावतलो. सो हे तेका सांगलें तूं तुगे मिस्टेक आहाय तूं धांपा लोकांचे घायनाका म्हूण की लोक हें करता म्हूण. ते एडमीट जाला ते म्हणलां की दे वील लूक इन टू दीस. मागीर आमकां 0 आवाराचेर उलोवपा मेळ्ळें. 0 आवाराचेर हांवें एक गोंयकारां पासत गोंयच्या लोकां पासत हांवें एक 0 आवर मांडलो की सरकार जेन्ना उदका बिलां लायटी बील हाली करना तेन्ना आमचे पेनल्टी घालता की आमी सुबेज हारी करपा जाय. पूण सरकार जेन्ना आमगे स्कीम ज्यो आहा ग्रे आधार जी आहा, लाडली लक्ष्मी जी आहा, जे सिनियर सिटीजन आहा तारुट्यांगे स्कीम आहा, ह्यो स्कीम जेन्ना आमची पेन्शन आहा ती टायमार मेळना, आमगे जाणटेल्यांक त्यो स्कीम टायमार मेळना जाल्यार सरकारानूय आमकां इंट्रस्ट दिवपा जाय न्ही.
सो हें मांडलें हांवें म्हणलें अशें करून इंट्रस्ट ऑन डिले पेमेंट करपा जावो आनी हो पेमेंटाचेरय पूण टायम टू टायम पयशे येवपाक शकता. सो हें मांडून आमी चर्चा केलेचेर बट एज युजल हो सरकार आपल्यागेलो गुन्यांव केन्ना मानून घेना आनी हो सरकारागेलो गव्हर्नन्स मॉड्यूल हो फेलियर जाल्लो आहा. फकत लोकांक हें आतां मान्य जावपाक जाय की बाबा टायम टू टायम पयशे येवपाक शकता. सरकार जो तो सारका गव्हर्नन्स सारका जाल्यार म्हयन्याचे 27 तारखेर 28 तारखेर म्हयनो काबार जाता म्हळ्यार पेन्शन तुगेल्या अकावंटाक पावपा जाय. हें जावन मागीर लास्टाक आज इवनिंग हांव बजेटाचेर उलयलो. बजेटाच्यो खुबश्यो गोश्टी हांवें सांगल्यो सीएजीन ज्यो फायंड आवट केल्या त्यो दॅट वी आर एन अंडर स्पेंडींग स्टेट आनी ओवरऑल हांवें गोवा गव्हर्मेंटाचो करप्शन बजट करप्शन मेन्यू कार्ड 2025 म्हणून रिप्रेझेंट केलो. तेजे स्टार्टर्स कमेस केले. स्टार्टर्सांतल्यान हांवें करप्शन कसले करप्शन आहा तें सांगलें. थिंगसून हांव मेन मेन्यूआचेर येयलो जे भाशेन हॉटेलांत आमी मेन मेन्यू जेता ते भाशेन स्मार्ट सिटीचे करप्शन जें आहा जॉब स्कॅम PWD जॉब स्कॅम्स ही सगळीं करप्शनां विथ फिगर्स बजेटाचे ते हांवें एक्सपोज केले. आनी फायनली डिजर्टाचेर येयलो आनी डिजर्टाचे जे भाशेन बकलावा आसता ते भाशेन बकलावांत कितें करून ते फ्लेक्स आसता ते भाशेन गव्हर्मेंटागेले 441 सरकार आमकां बजेटांतल्यान गेले ते बजेटांतल्यान आश्वासन दाखयल्यो. ते आश्वासनांतल्यान 441 बकलावा भाशेन सगल्यो आश्वासनां फेल जाल्यो. फकत 121 आश्वासनां कंप्लीट जाल्यो. हो मेन्यू कार्ड हांवें प्रेझेंट केलो. तांकां लोजयेर घातले आनी तांकां सांगलें तुमकां लज ना कित्याक सीएजी सांगत आसा की तुमगेलें फायनान्स डिपार्टमेंट बजट दाखयता माउंट एव्हरेस्ट दीत आसतना मोती दोंगर. काल जे भाशेन चिप्सा पॅकेट म्हूण सांगलें चिप्सा पॅकेट म्हूण तुका मोती दोंगर म्हूण तुका माउंट एव्हरेस्ट फोटोयत म्हूण तुका सीएजीन सांगलें तुका लज ना आनी लज नाशिल्लें तुमगेलें फायनान्स आनी लज नाशिल्लें तुमगेलें सरकार. हें म्हणून हांवें आज बजट स्पीच बोली. थँक्यू. फिगर्स चेंज केला म्हणून तुमी कितें मेन्शन केल्लें लास्ट टायमाचेर फिगर्स कितें चेंज केले म्हणून कितें सगळें ते फायनान्साचे तेंच्यानी लास्ट करेक्शन केलं. होय इकॉनॉमीक सर्वेयाचेरय उलयलो हांव. इकॉनॉमीक सर्वे रिपोर्ट गेले ते मार्चांत ह्या वर्सा मार्चांत 25 मार्चाचेर इकॉनॉमीक सर्वे रिपोर्ट प्रेझेंट केलो. 25-26 मार्चाचेर इकॉनॉमीक सर्वे रिपोर्ट वॉज प्रेझेंटेड आनी ताजे ते फिगर्स आशिल्ले ते फिगर्स आमी एसेंब्ली जाले म्हणटरी थोडे आमगे एक्टिविस्ट भावांनी आनी हांवें मागीर ताजे फाटल्यान आमी एक्सपोज केले की रॉंग आसा म्हणून. आनी ते रॉंग आहा म्हणून एक्सपोज केले म्हणटरी एप्रिला 4 तारखेर तेमी ते एडिट केले ऑनलायन. सो म्हणजे कोणाच्यानूय एडिट करपा जाता इकॉनॉमीक सर्वे रिपोर्ट आनी एडिट केले आमी सांगिल्ले तितलेच 2 वर्सांचे. पूण मागीर आमी सांगना की आनी 4 वर्सांचे रॉंग आसा म्हणून आनी ते आज दाखयले ताका की आनी 4 वर्सांचे तुमचे रॉंग आहा म्हणून. सो तुमी एडिट करतले काय म्हणून आतां. सो अशी परिस्थिती आहे सरकाराची. कोण कितें टायप करता कोण कितें घालता नंबराचो हेड सगळें बुरा हेस्ट करून दवरलो ह्या सरकारान आनी आमकां निमाण कडेन होणाक घालून वयतले. म्हादय हाऊस कमिटी एक्टिव्ह आहा कित्याक तुमी डिमांड करता विकली अपडेट जाय म्हणून. म्हादय हाऊस कमिटी लास्ट मेळ्ळे आनी तेजे फाटल्यान कांयच ना. तेंगेले कांयच अपडेट ना. टायम टू टायम ते सुप्रीम कोर्टाक अपडेट कोन्नाय. टायम टू टायम ते जाय ते भाशेन मांडनाय. सो म्हाका दिसता आमी फकत सांगिल्लें आतां की डिमांड अ विकली अपडेट प्रेस घेवन कोणें पूण तुमगेले एक मनशान रिप्रेझेंटेटिव्हान कितें जालें तें सांगपाचें. तेन्ना म्हाका दिसता हे सरकाराचेर प्रेशर येतलो. थँक्यू.